श्रीपाद नायकाक कितलेशेच फावट उत्तर गोंयच्या लोकांनी उदरगत करिनासतना वेचून दिला. तांणी फक्त वेचणूक लागीं येतकच लोकां कडेन वचोन तोंड दाखोवप हाचे भायर तांणी कितेंच केलें ना. ताचो तो कार्यक्रम आजुनय तसोच आसा. वेचून येतकच ताका लोक दिसनात, मात वेचणुके वेळारच लोकांक श्रीपाद नायक मेळटा. अवनूय तांणी तेंच केलां. हे फावट लोकांनी आतां उत्तर गोंयांत बदल करपाचो थारायला. श्रीपाद नायका बद्दल लोकां मदीं खूब तिडक आसा अशें गिरीश म्हणटा. सो मेजर कॉमेंट्स आसता की जाता 5 वर्सांनी येता ते अशे येवन आनी मागीर परत नाच जाता. धुमकेतू पृथ्वीचे वटेन एक धुमकेतू येता बरे जे मेजर आसा ते 5 वर्सांनी येतात आनी चक्कर नाच जाता. तसो श्रीपाद नायक तो एक गोंयचो धुमकेतू. तो प्रत्येक इलेक्शना कडेन 5 वर्सांनी येता, लोकांक मातसो दिसता आनी तो धुमकेतू भशेन परत डिजापियर जाता, नाच जाता. सो हेजे पयलीं ताका पार्टी तिकेट दिताली आनी तिका तो एक बीजेपी म्हणून एक हें जातालें आनी त्या हेजेर निवडून येयलो. सो लोक गेल्ले कडेन तेंच हें करता, खंय रे तो तेणें कांयच केलें ना मरे, तो दिसोंक ना, तो येवंकूच ना, ह्यो सगळ्यो गजाली लोकां भितर आयकोंक येता. सो म्हाका दिसता लोकांनी ह्या फावटी डिसायड केल्लें आसा की नॉर्थ गोवांक एक बदल हाडचो. 20-25 वर्सां एकूच खासदार आसा आनी जे फर्स्ट टायम वोटर आसा, जेंचो सायजेबल वोट आसा आनी जे सामके विचारपूर्वक वोटींग करपी, ते भुरगे जल्मा येवचे पयलीं हो खासदार आसा. जो खासदार धुमकेतू भशेन प्रत्येक 5 वर्सांनी येता मागीर ना जाता, 5 वर्सांनी येता ना जाता. सो त्या खातीर ह्या हेचो निर्णय लोकांनी घेतलेलो आसा आनी लोकांचो जो रिस्पॉन्स मेळटा त्या हेजे कडल्यान कळटा तो कितलो एफिशियंट, कितलो तो कार्यक्षम आनी कितलो तो काम करपाक हें जाता. तेणें स्वताच सांगलां की 20 वर्सां खासदार जावन प्रायम मिनिस्टर ताका वळखना, प्रायम मिनिस्टर ताका अपॉयंटमेंट दिना. सो ह्या हेजेर कांयच येना. जो प्रायम मिनिस्टरा कडेन 1 वर्साक अपॉयंटमेंट घेवपाक शकना, तेजी एफिशियन्सी कितली लोकां भितर तेणेंच सांगल्या, स्वताच सांगल्या. आपल्याक कोण आयकना रे म्हणटा दिल्ली. सो जेका दिल्ली कोण आयकना ताका लोक परत दिल्ली कित्याक धाडटले. आमकां पयलीं सांगूना, थंय पावतकर म्हाका फोन केल्ले आनी आमकां राहुल गांधीक मेळपाक जाय म्हणून. पयले दीस फोन मारला आमकां, दुसरे दीस आमी ताजें अपॉयंटमेंट फिक्स केलें आनी दुसरे दीस ते दिल्ली वचून राहुल गांधीक मेळ्ळे, जेन्ना तांचे जंतर मंतराचेर उपोशनां आशिल्ली, प्रोटेस्ट आशिल्लो. पळय राहुल गांधी गोंयांत गेलो, आमकां तेणी मॅसेज धाडली आमकां राहुल गांधीक मेळपाक जाय म्हणून. सो राहुल गांधी इमिजिएटली तांकां आमी मेळयले. सो राहुल गांधी आमकां वळखता पक्षाचे सगळे हांकां. राहुल गांधी कडेन अपॉयंटमेंट आमी इजिली घेवपाक शकता, जो देशाचो मुखालो प्रायम मिनिस्टर जावपाचो आसा. सो जेका सद्याचो 20 वर्सां खासदार रावन जेका प्रायम मिनिस्टर जाचो वळखत ना, जो म्हणटा आपल्याक दिल्ली कोण आपल्याला आयकना, तो आपल्याली अकार्यक्षमता तो सांगता लोकांक आनी तोच सांगता आपूण करपाक शकना म्हणून. सो लोकांनी ऑलरेडी डिसायड केल्लें आसा त्याच हेजेर की जो प्रायम मिनिस्टराचे फक्त अपॉयंटमेंटूच घेवपाक शकना, तो कसो ताका परत रिप्रेझेंट करतलो आनीक 5 वर्सां.